जेन्ना हांगा आंदोलन सुरू जालें तेन्ना पंचायतींतल्यान सरपंच येयल्ले आनी उपसरपंच आनी पंच आशिल्ले. तांणी तुमकां सांगलेलें की प्रत्येक अडचणी आमी तुमकां तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून. तेजे कडल्यान तुमकां कितें फिडबॅक बी येयला एज तूं आंदोलक म्हणून हांव विचारता. तेन्ना तुमी सांगलेलें तें बरोबर आसा. तेजे नंतर जेन्ना आमी पंचायतीन प्रोटेस्ट केल्लो तेन्नाय बीन सरपंचान सांगलें आपल्याक टायम मेळटा तेन्ना आपूण येवन बसता म्हणून. आतां त्या दिसाच्यान जाल्यार आयज पर्यंत जर तांकां कांय टायम मेळोंकू ना हांगा येवपाक. सो कोणूय येवना हांगा. तेजे नंतर पंच येवना, कोण ना, कोणें आमकां इंटिमेटूय करूना. जावं आतां फाल्यां प्रेजेंटेशन आसा तें बाबा पंचायतीक लेटर येयला तेणी आमकां एक हांगसर येवन प्रोटेस्टरांक एक कोणा कडेन तरी कॉपी धाडून दिवपाक जाय आसलेली कितें ती बी करूना. बट तांकां खंय तरी ते हें करना, लोकांचें तांकां पडलेलें ना. ते फक्त खंय तरी आपलें जें हें आसा तेंच चल्लां. तांकां ही पंचायत म्हणटा पळय सांवड्डेची ही सामकी म्हळ्यार आसून नासलेल्या सारकी अशी तरी आमकां दिसता की फक्त नांवा पुरती आसा आनी फक्त सेटिंगां करपाकूच ही पंचायत खंय तरी अस्तित्वान आसा.